नमस्कार. गोंयचे सभापती रमेश बाब तवडकार हांकां म्हजी हुनहुनीत परबीं. तांचो वाडदिवस बी आसा असलें कांय ना. ही परबीं तांकां हांव दितां ती तांणी अपात्रतायेच्या एका अर्जाचेर निर्णय दिलो म्हणून. निर्णय कसोय आसूं, बरो आसूं वायट आसूं, कायद्या प्रमाणे आसूं कायद्या प्रमाणे नासूं, पूण तांणी तो दिलो हें म्हत्वाचें. आनीक निर्णय दिवपाची तांक तांकां आसा हें सिद्ध जालें. निर्णय दिवंक तांकां येता म्हणपाचें सगळ्या संवसाराक कळ्ळें. हे खातीर तांकां परबीं. आतां जो निर्णय तांणी दिला तो गोंय प्रदेश काँग्रेसचे अध्यक्ष अमित पाटकार हांणी केल्ल्या अर्जाचेर. आनीक त्या अर्जांत मागिल्लें की दिगंबर कामत आनी मायकल लोबो हे दोगूय अपात्र जाल्यात आमदार म्हणून रावपाक, तेन्ना तांकां डिस्क्वॉलिफाय करचें. हो अर्ज तवडकार हांणी भायर उडयला. आतां ह्या अर्जाचेर पाटकार कोर्टांत वतले काय कितें हें कळना. पूण ते वचूं वा ना वचूं हो विशय सोंपूंक ना. आनी विशय सोंपूंक ना हाचें कारण आनीक एक याचिका तवडकर हांचे मुखार पडून आसा. फाटलें 1.5 वर्स ती तांच्या उशापोंदा आसा काय तांचे मुखार आसा हें म्हज्यान सांगूंक जायना. उशापोंदा हांवें कित्याक म्हळें तर हाच्या आदीं आमच्या देशांत कांय सभापती असले अर्ज उशापोंद घेवन 2-2, 3-3 वर्सां न्हिदिल्ले आसात. हो अर्ज तांचे मुखार आसा. आनीक तो अर्ज कितें तर जे 8 आमदार काँग्रेसींतल्यान BJPंत गेले तांकां अपात्र थारावचें, तांकां डिस्क्वॉलिफाय करचें. हो अर्ज 2022 वर्साच्या डिसेंबर म्हयन्यांत केल्लो. 1.5 वर्स जाल्ल्यान जमा. ताजेर निर्णय जावचो आसा. हे 8 जाण कोण? दिगंबर कामत, मायकल लोबो, डिलायला लोबो, रुडॉल्फ फर्नांडीस, राजेश फळदेसाय, केदार नायक आनी कोण उरता? संकल्प आमोणकार. वेंचणूक जातकच फाटली 2022 आमचे विधानसभेची सुमार 6 म्हयन्यांनी हे 8 जाण शेड्डे जाले. तांणी रंग बदल्लो आनी शेड्डेच रावले नात, माकड जाले. आनी ह्या 8 जाणांनी माकडां भाशेन एका रुखावेल्यान आंब्या रुखार उडयो मारल्यो. म्हणजे काँग्रेसींतल्यान BJPंत गेले. वेंचून आयिल्ले काँग्रेसीचे तिकेटीचेर. काँग्रेस आमदार म्हणून तांणी विधानसभेंत बसपाचें. जर काँग्रेस तांकां नाका आशिल्ली किंवा काँग्रेसींतल्यान तांकां भायर सरपाचें आशिल्लें जाल्यार तांणी काँग्रेसीचो राजिनामो दिवपाचो आनी वेंचणूक लडोवपाची. आनी मागीर तूं BJPंत वच, तूं संसड्यार वच किंवा तूं जाय थंय वच.
वचूं येतालें. हें आदीं सुभाष शिरोडकार आनी विश्वजीत राणे हांणी केल्लें. आनी ती लोकशायेची वाट, लोकशायेची खरी वाट ती तुका जर ज्या पक्षाच्या नांवान वेंचून आयला त्या पक्षांत रावपाक नाका, राजिनामो दी, तो पक्ष सोड, परत वेंचणूक लडय आनी जो आमदार तुका जाय त्या पक्षाचो वा अपक्ष. तें हांणी केलें ना. हांणी एका रुखावेल्यान आंब्या रुखार उडयो मारल्यो, कारण आंबे बरे पिकिल्ले दिश्टी पडले. आतां हो अर्ज तवडकार हांचे मुखार आसा. आनीक आतां दिसून आयलां की तवडकार कायदो शिकले आसतले. त्या बगर कांय तांणी हो फाटलो निर्णय दिवंक ना. तांणी वाचला आसतलो. कायद्याचें शिक्षण नासत जाल्यार समजून घेतलें आसतलें आनी त्या प्रमाणे तो निर्णय दिला आसतलो. म्हणल्यार आतां दुसरो निर्णय दिवपाक ह्या 8 जाणांचेर तांकां आनीक वेळ लागपाचें कारण ना. पूण मागीर प्रश्न पडटा, अशें जर आसा हे दोनूय निर्णय बरोबर दिवं येताले. 1.5 वर्स कित्याक काडलें? तर 1.5 वर्स काडलें ताकाय कारण आसा. हे जे उडयो मारून गेल्यात ते लोकसेवा करूंक कांय वचूंक नात. ती आपलीच सेवा करूंक गेल्यात. म्हणजे तांकां आमदार म्हणून मिरोवंक मेळचें, तांकां पगार मेळचो, तांकां भत्ते मेळचे, तांकां सरकारी रीण मेळचीं सामकी किरकोळ कळंतरान, आनी बाकीच्यो सगल्यो ज्यो कितें सुविधा सवलती आमदारांक आसात त्यो मेळच्यो आनी त्यो चडांत चड वेळ मेळच्यो. जमत जाल्यार हें प्रकरण सुमार 5 वर्सां लांबोवचें. म्हणटकच जेन्ना निर्णय जातलो तेन्ना विधानसभेचो कार्यकाळ सोंपतलो आनी तांकां कुस्कुटाचेंय लुकसाण जावचें ना. असो एक विचार हाजे फाटल्यान आसता. आतां हो निर्णय कसो जातलो हें सांगपाक ज्योतिशी नाका. म्हज्या नदरेन हें सांगपाक कोण हातोगाद वकीलय नाका, हें स्पश्ट कळटा. हो जो निर्णय जातलो तोय बी काल पयर जाल्या त्या निर्णया भाशेनच जातलो, जावचोच पडटलो. ताचें कारण अशें की खंयच्याय सभापती मुखार दुसरो उपाय नासता. तवडकारच कित्याक, तवडकाराचे सुवातेर आनी कोणूय आशिल्लो, मायकल आशिल्लो वा रुडोल्फ आशिल्लो वा राजेश आशिल्लो जावं केदार आशिल्लो, कोणूय आशिल्लो जाल्यार तेंच करतलो आशिल्लो. दिगंबर कामत आशिल्लो जाल्यारय तेंच करतलो आशिल्लो. हाचें कारण अशें की तवडकार BJPचे तिकेटीचेर वेंचून आयला म्हणटा तो BJPचो वांगडी. BJPचो आमदार म्हणून तो विधानसभेंत पावलो आनी थंय ताका सरकार पक्षान सभापती पदार बसयलो. म्हणटकच सरकार पक्षान ताका सभापती पदार बसयला. आतां BJPक जर ह्या 8 जाणांक भितर घेवन काँग्रेस पक्षाक दुबळो करपाचो आसा जाल्यार तातूंत BJPचो स्वार्थ आसा, BJPचो लाभ आसा. म्हणटकच सरकार पक्षाचो लाभ आसा, सरकाराचो लाभ आसा जाल्यार तवडकर ताजे आड कशे वतले? गेले जाल्यार तांकां आपलें कदेल वगडावचें पडटलें. आनी कित्याक वगडावचें तांणी? म्हणटकच तांचे मुखार दुसरो उपाय ना.
तांणी कायदो कितेंय आसूं, न्याय कितेंय आसूं, सत्य कितेंय आसूं, तांणी तो अर्ज भायर उडोवचोच पडटलो, नाजाल्यार तांची स्वताची धडगत ना. आनी आज मेरेन ज्या ज्या सभापती मुखार असले अर्ज पावल्यात तातूंतल्या एकाय सभापतीन सरकार पक्षाचे आड निर्णय दिवंक ना. ताजें कारण हें की त्या सरकार पक्षाचोच एक वांटो न्ही तो, ताका वेचून दिला म्हणून तो सभापती पदार बसता. म्हणटकीर तो आपल्याच सरकार पक्षाच्या आड कसो वतलो तें ताका परवडचें ना, खंयच्याच सभापतीक परवडचें ना, आनी म्हणून खंयच्याच सभापतीन तें करूंक ना. म्हणटकीर तें धाडस तवडकार कशें करतलो. आतां ह्यो ज्यो गजाली आसात त्यो फकत गोंयांतूच घडटात अशें न्ही. गोंयांत घडटकच त्यो इल्ल्यो चड गाजतात, कारण कांय बाबतींत आमी इल्लें तें अती करतात. पूण देशांत हेर कडेनूय घडटात. आनी घडटात ताचें एक कारण अशें की पक्षांतर बंदी कायदो हो वेगळो कायदो ना, हो संविधानाचेंच एक शेड्यूल, ताका 10th शेड्यूल म्हणटात, 10वी अनुसूची. म्हणजे तो संविधानाचोच एक भाग, कॉन्स्टिट्युशनाचो एक भाग, वेगळो कायदो न्ही, म्हणून ताका चड म्हत्व आसा. तर ह्या कायद्यांत सभापतीन निर्णय घेवचो हें सांगलां, तें कितलें शाणेपणाचें हें आतां अनुभवान कळटा. पूण ठरोवपाची तारीखय सांगूंक ना किंवा काळय सांगूंक ना. बाबा ही असलो अर्ज 6 म्हयने भितर थारावचो किंवा असलो अर्ज वर्स भितर थारावचो, असलें कांयच सांगूंक ना. ताका लागून सभापतीक असले अर्ज उशापना घेवन न्हिदपाक मेळटा. कायदोच तसो आसा. म्हणटकच आनी ताजो फायदो लागीं लागीं दरेक सभापती घेता. कित्याक जांकां फोडून भितर हाडल्यात वा जे आपूण जावन देंवचाराची बुद्द घेवन भितर आयल्यात तांकां चडांत चड तेंप थंय राविल्ले जाय, रोखडेच डिस्क्वॉलिफाय जाल्ले नाकात. म्हणटकच दोगांचोय सुवार्थ आसा. जाणी भितर घेतल्यात तांचो सुवार्थ आसा आनी जे भितर सरल्यात उडयो मारून तांचोय सुवार्थ आसा. मुंबय एक गजाल आसा. मुंबय सिव्हील कोर्ट आनी क्रिमिनल कोर्ट हे वेगळे. तांकां क्रिमिनल आसात तांकां मॅजिस्ट्रेट्स कोर्ट म्हणटात आनी एक सिटी सिव्हील कोर्ट आसा. क्रिमिनल कोर्टाच्या बाबतींत एक नेम आसा की कसलीय केस तांणी 6 म्हयने भितर सोंपोवची. जर केस कॉम्प्लिकेटेड आसत तर वेळ कित्याक जाय आनी कितलो जाय हें तांणी वरिश्ठांक सांगून मागून घेवंक जाय. नाजाल्यार सर्वसामान्य केस ही 6 म्हयने भितर सोंपोवंक जाय. तशें ह्या पक्षांतर बंदी कायद्यांत कांय ना. आनी ताजो फायदो कसो जाता तें आमच्याच ह्या केसीच्या संबंदान कळटा. तवडकार बेगीन निर्णय दिनात म्हणून सुप्रीम कोर्टांत पाविल्ले गिरीश चोडणकर. सुप्रीम कोर्टानूय पळयलें की कायदो कांय अमकेंच बंधन घालना वेळाचें. म्हणटकच सुप्रीम कोर्टान तांकां सांगलें की जाता तितले बेगीन ठरोवचें. आनी हें तवडकार हांणी मानून घेतलें. जाता तितले बेगीन ही उतरां. आतां जाता तितले बेगीन म्हणजे कितले बेगीन हो परत प्रश्न उरता. 15 दिसांनी, एका म्हयन्यान, 2 म्हयन्यान, 6 म्हयन्यांनी, एका वर्सान तवडकार लायता तसो अर्थ.
म्हणटकच हें उतर ताणें सुप्रीम कोर्टाक दिलां आनी तरी वेळ काडला. पूण हाजेरूय उपाय आसा. हेंच महाराष्ट्रांतल्या विधानसभेच्या सभापतीन केल्लें आनी तोय खंय गोंयकार, आडनांव नार्वेकार. म्हणटकच गोंयचो हो गूण ताज्या आंगांत आसा अशें दिसता. ह्या नार्वेकारान वेळ काडलो, खूब वेळ काडूंक लागलो. निमाणे कडेन सुप्रीम कोर्टाचेर पाळी आयली की ताका बंधन घालपाक की अमक्या तारखे मेरेन सोंपय. आतां आमच्या संबंदान हांगा गोंयांत तवडकाराक सांगलां जाता तितले बेगीन सोंपय. आनी तें जाता तितले बेगीन म्हणटा तें जायना. म्हणटकच हाजे फुडें जर परत चोडणकार सुप्रीम कोर्टांत गेले तर घडये सुप्रीम कोर्टान जें नार्वेकाराक सांगिल्लें तेंच तवडकारांका सांगपाची शक्यताय आसा. आनी तें सांगतकच एक बंधन पडटलें, कारण सुप्रीम कोर्ट सांगतकच एक तारीख सांगतलो. ते तारखे भितर सोंपय. मागीर तांकां उपाय ना, ते तारखे भितर तो सोंपयतलो. आतां निर्णय कितें जातलो हें हांव आजूच सांगूंक शकता आनी हें भोवतेकांक कळटलें. आनी आदीं जो म्हळां हांवें त्या प्रमाणें पयर जो निर्णय जाला तसोच हो निर्णय जातलो आनी सभापती तो अर्ज भायर उडयतले. तांकां दुसरो पर्याय ना. पर्याय कायद्यान ना अशें न्हय. पर्याय ना तो तांचे परिस्थितीक लागून, राजकारणाक लागून. म्हणटकच तवडकार घडयेक रावतात सुप्रीम कोर्टान ती तारीख थारावपाक. पूण ती तारीख थारावप सुप्रीम कोर्टान म्हळ्यार तवडकार हांकां लज. म्हणजे तूं दिल्लें उतर पाळना, तूं जाता तितले बेगीन करता म्हणटा आनी करना, म्हणून तुका आतां ही शीम अशें सुप्रीम कोर्टान सांगप म्हणजे तवडकार लजेक पडप. ही परिस्थिती ते आपल्याचेर कित्याक हाडून घेतात तें समजना. पूण घडये तेंच कारण आसत कितें की जाता तितलो वेळ काडपाचो. हांगा लज बीज कांय धरपाचें ना. अब्रू गेली जाल्यार वचूं. पूण तांकां जर आमदार म्हणून मिरोवपाचें आसा, तांकां पगार भत्ते रिणां सगळ्यो सवलती सुविधा घेवपाच्यो आसात जाल्यार घेवन खूश जावनी. तितलो वेळ विरोधी पंगडय ल्हान उरतलो. तितलो वेळ काँग्रेस पक्षाकय मातशी कितें अडचण जातली आनी ती BJPक जाल्ली जाय. म्हणटकच सभापती तवडकार हांणी सुप्रीम कोर्टान तारीख दी म्हणसर रावप हें लॉजिकली बरोबर दिसता तांचे नदरेन आनी सरकार पक्षाचे नदरेन आनी जे माकडां भशेन उडयो मारून गेल्यात तांचे नदरेन. आतां कोणूय नागरीक म्हणटलो की हो कायदो तितलो कॉम्प्लिकेटेड न्हय. हांगा क्रिमिनल कोर्टा भशेन किंवा सिवील कोर्टा भशेन विटनेसीस हाडून तांची गवाय घेवन मागीर निर्णय दिवंक जाय आनी त्या खातीर 4-5 वर्सां लागतात अशी परिस्थिती ना. हो कायदो ल्हान, सकल्म आनी सामको आदोगाद नाशिल्ले मनशाक पसून वाचत जाल्यार समजता इतलो सरळ स्पश्ट आसा. तरी आसतना हो वेळ काडप हो लोकांचेर अन्याय. ज्या मतदारसंघांतल्यान हे मनीस वेंचून आयिल्ले 8 जाण त्या मतदारसंघाचेर अन्याय, हो लोकशायेचेर अन्याय. ही जाणविकाय हे राजकारणी धरनात. कारण ह्या 8 जाणांचो गुन्यांव कितें, खरो गुन्यांव कितें? तांणी माकडां भशेन एका रुखा वेल्यान आंब्या रुखार उडी मारली हो गुन्यांव जालोच. पूण ताजे परस मोठो गुन्यांव
म्हणजे तांणी आपल्या मतदारसंघातल्या लोकांचो विश्वासघात केलो. तांणी आपल्या पक्षाचो विश्वासघात केलो. ज्या पक्षाचे तिकेटीचेर ते वेंचून आयले त्या पक्षाचो विश्वासघात केलो. तांणी लोकशायेचो विश्वासघात केलो आनी तांणी कॉन्स्टिट्युशनाचो विश्वासघात केलो. खंयचोय ल्हानसान कायदो मोडीत जाल्यार पसून ख्यास्त जाता मनशाक. कॉन्स्टिट्युशन हो सुप्रीम कायदो, तो मोडत जाल्यार ख्यास्त नाका. आनी तो खंय मोडलो हांणी तर हांणी विधानसभेत भितर सरतकच सोपूत घेतला की आमी कॉन्स्टिट्युशना कडेन एकनिश्ठ रावतले म्हणून. आनी कॉन्स्टिट्युशनांतलें 10वें शेड्यूल सांगता की एका पक्षाचे तिकेटीचेर वेंचून येतकच तुज्यान दुसऱ्या पक्षांत उडी मारूंक नज. आतां हांकां कांय जाणांनी फटयल्यात काय हेच मुद्दम ते पिशेपण पांगुरतात तें म्हाका कळना की 2/3 जर आसत जाल्यार हो एंटी डिफेक्शन कायदो लागना. ही चूक. कायदो तशें सांगना. ते 2/3 खंय येतात जेन्ना एक पक्ष दुसऱ्या पक्षांत विलीन जाता. म्हणजे दर्या काँग्रेस BJPत विलीन जाली, पक्ष भायर, विधानसभेंत न्ही. आनी विधानसभेंत आशिल्ले गटा मदीं 2 ग्रूप जाले. एकलो म्हणटा की हय विलिनीकरण जालां, दुसरो म्हणटा ना. अशे वेळार सभापतीन कितें करपाचें तर 2/3 सांगतात तें मान्य करपाचें. हांगा 2/3 येता आनी खंयच 2/3 येना. एकलो भितर सरलो आनी ताणें कायदो मोडलो जाल्यार तो डिस्क्वॉलिफाय जाता. 4 जाण गेले आनी ताणें मोडलो जाल्यारय तो डिस्क्वॉलिफाय जाता. 10 जाण गेले आनी भितर तो मोडलो जाल्यारय डिस्क्वॉलिफाय जाता. सगळे गेले जाल्यारय ते डिस्क्वॉलिफाय जातात. जो मेरेन पक्ष भायर इंटॅक्ट आसा. विलिनीकरण हें विधानसभेंतल्या पक्षां मदीं न्ही, ताका पक्ष म्हणनात. हांगा शब्द वापरल्यात ओरिजिनल पॉलिटिकल पार्टी. विधानसभेत जो ग्रूप आसा ताका म्हणटात लेजिस्लेचर पार्टी. आनी लेजिस्लेचर पार्टीचो खंयच उल्लेख त्या कायद्यांत ना. जेन्ना एक ओरिजिनल पॉलिटिकल पार्टी दुसऱ्या ओरिजिनल पॉलिटिकल पार्टींत मर्ज जाता तेन्नाच तो 2/3 म्हणटा तो प्रश्न येता, जें गोंयांत घडूंक ना, जें देशांत घडूंक ना. म्हणटकच हो जाला तो मोठो विश्वासघात. आनी ह्या विश्वासघाताक जी ख्यास्त दिवपाची ती अखेरेक कोर्ट दिता. कित्याक ती सभापती कडल्यान मेळना. जी कारणां हांवें सांगल्यात त्या कारणां खातीर सभापती कडल्यान न्याय मेळना. आनी न्याय मेळटा तो कोर्टा कडल्यान. पूण कोर्टांत वतलो जाल्यार पयलीं सभापतीन निर्णय दिवपाक जाय. आनी म्हणून तवरकार हांचें कर्तव्य की जर सुप्रीम कोर्टाक तुवें उतर दिलां की जाता तितले बेगीन आपूण ठरयचो म्हणून. तें जाता तितले बेगीन म्हणजे 3-4 वर्सां न्हय. तो वेळ जावन गेलो. आतां बेगीन ठरय. निर्णय कितें तो आमकां खबरूच आसा. तुवें फक्त जाहीर करपाचें. आनी ताणें जाहीर करतकच आज जशी हांवें सुरवात केल्या तांकां परबीं दिवन तशेंच परतूय परबीं दितलो. कित्याक तो निर्णय जातकच मागीर तो कोर्टांत वतलो आनी थंय तो भायर पडटलो आनी ते डिस्क्वॉलिफाय जातले. हातूंत म्हाका तरी इल्लोय दुबाव ना. आज इतलेंच. तुमकां मानवलें जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायब करपाक विसरचें न्हय.